आजच्या खबराचित्रांत येवकार हांव संदीप पिळगांवकर. पळया खबरो विस्तारान. हायकोर्टान वेंचणूक आयोगाक दणको दिला. वेंचणूक आयोगान नगरपालिका वेंचणुकेंत दवरिल्ली राखीवताय रद्द करची पडल्या. हायकोर्टान ही अधिसुचोवणी रद्द करपाक सांगल्या. 10 दिसांत नवी अधिसुचोवणी काडून नव्यान वेंचणूक जाहीर करपाच्या आयोगान आदेश दिल्यात. मडगांव, मुरगांव, सांगे, केपें आनी म्हापसा ह्या पालिका खातीर हो आदेश आसा. 15 एप्रील मेरेन वेंचणूक प्रक्रिया पुराय करपाचे आदेश उच्च न्यायालयान गोंय वेंचणूक आयोगाक दिला. उच्च न्यायालयाच्या ह्या आदेशाक येवकार दितना सत्ताधारी भाजपान आपल्या राजकीय फायद्या खातीर हें जें कर्तूब केलां ताची शहानिशा जावची, कोणें हो गोंधळ केला ताचेर कारवाय करची अशें ढवळीकरान मागलां. गव्हर्मेंट सत्ते खातीर कितें करता हें आज सिद्ध जालें. जिल्हा पंचायत इलेक्शन जाली तेन्नाय गव्हर्मेंटान आनी इलेक्शन कमिशनान हातांत हात घालून कितें केलें आनी आपूण सगळे निवडून आयले अशें म्हणून डिक्लेअर केलें. आज जी म्युनिसिपल इलेक्शनां आशिल्लीं आनी कॉर्पोरेट इलेक्शन आशिल्लें ताका बरो दणको गव्हर्मेंटान आनी इलेक्शन कमिशनान दिला. पयले फावट इलेक्शन कमिशन इन द हिस्ट्री ऑफ गोवा एज वेल एज इंडिया पयले फावट सगळीं इलेक्शनां कॅन्सल करून हायकोर्टान नवीं इलेक्शनां घेया आनी नवें रिजर्वेशन करा अशें डायरेक्शन इलेक्शन कमिशना आनी गव्हर्मेंटाक दिलां. हांव ह्या फावटी अशेंच सांगता की जे कोण हातूंत इनवॉल्व आसा अर्बन मिनिस्टर ताका मुख्यमंत्र्यान पयलीं सॅक करचो आनी सगळी जबाबदारी आपल्या हातांत घेवन आपल्या गव्हर्मेंटाची रिजिग्नेशन दिवचें आनी नवें इलेक्शनां वचचें. ही जर जाल ना जाल्यार वयले जे भारतीय जनता पक्षाचे नेते आसा तांणी हातूंत लक्ष घालचें आनी इमिजिएट सगळ्या लोकांक न्याय दिवचो, सगळे बाकीच्या पक्षाक न्याय दिवचो आनी इतलेंच न्हय तर जे कोण हातूंत इनवॉल्व आसा तांकां कडक सजा दिवची. इवन रिजर्वेशन सुद्धा प्रॉब्लम आशिल्लो भाई. रिजर्वेशन जे केल्लें नाही, रिजर्वेशन केल्लें ही मोठी चूक आशिल्ली. अजून कितल्योश्योच चुका आसा. काही इतर ज्यो पेडणे रिजर्वेशन केलां तातूंत चुको आसा, काणकोण रिजर्वेशन केलां तातूंत चूक आसा, केपें रिजर्वेशन केलां तातूंत चूक आसा. मेळत तशे वार्डांतले मनीस काडले आनी दुसरे वार्डांत घातल्या ही चूक आसा. आपले वार्डांत आमची मतां चड कशी जातली म्हणून तातूंत जे तांचे नेगेटीव वोट्स आसात ती काडून दुसऱ्या हातूंत घातलां. हें सगळें कोणी केलां? इलेक्शन कमिशन करूंक शकता? म्हाका दिसना. हें कोणी तरी बसून हे सगळे गोश्टी केल्ल्यो आसा. तांकां पनिशमेंट जावपाकूच जाय आनी तो पनिशमेंट इलेक्शन कमिशनान आतां तरी जागे जावचें आनी करून घेवचें. गोवा भाजपाचे जुमला राजवटीचो हो अंत आशिल्ल्याचें विरोधी पक्ष फुडारी दिगंबर कामतीन ट्वीट करून सांगलां. ताणें उच्च न्यायालयाच्या निर्णयाक येवकार दिला. जाल्यार गोवा फॉरवर्ड पार्टीचे वतीन याचिका दाखल केल्लो आदलो एजी दत्तप्रसाद लवंदेनय ह्या आदेशाचेर उजवाड घातला. पळयात. Kind of historic judgment by the High Court. Yes. What is your say? Indeed, it is a historic judgment. We had challenged reservation qua two municipalities. One is Sange and another one is Margaon. And on both counts, both the municipalities, the court has held that the reservation is illegal. Illegal in the sense that it is violation of rules and the Act of Municipalities Act, as well as in violation of the constitutional principles. So the High Court has directed that as far as these two municipalities are concerned, apart from other three municipalities and in which we had not filed petitions, that the reservation is quashed and set aside. The state government is directed to carry out the exercise of reservation within 10 days and complete the process within a time-bound manner. So these are the directions of the court, and I must say indeed it's a historic judgment. Advocate General had sought a stay on the order, but which was denied by the Yes, court. yes, What yes. actually happened in the court? Advocate General, when the judgment was pronounced, the Advocate General asked for a stay for a period of 1 week because they wanted to go to Supreme Court. That's what Advocate General told the court. But nevertheless, the court held that the reservation is ex facie illegal, and therefore there is no question of granting any stay. And this order, which is passed by the court, is in furtherance to the process of the election. So therefore, there is no question of any stay. So the court rejected the stay asked for by the. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान अमर चावरिया.
खोतीगांव रान वाठारांतलो फॉरेस्ट गार्ड 27 तारखेच्यान गायब आसा. हे घडणुकेक लागून खोतीगांव वाठारांत खवदळ जाला. ताका सोदपाचे बाबतींत रान खात्यान घाळपणां दाखयल्यात. त्या भायर ह्या विशीं चवकशी करपाक गेल्लो उपसभापती इजिदोर फेर्नांडीसाचो अपमान केल्ल्यान थंयच्या रान अधिकाऱ्याक काडून उडोवचो अशी थळाव्यांनी मागणी केल्या. 28 वर्सां पिरायेचो हो फॉरेस्ट गार्ड खोतीगांवच्यान ड्युटी करतनाच गायब जालो. रान खात्याक कळीत करूनय तांणी घाळपणां दाखयली असो थळाव्यांचो आरोप. सांगेचो आमदार प्रसाद गांवकार आनी काणकोणचो आमदार तशेंच उपसभापती इजिदोर फर्नांडीस हांणी स्वता वचून चवकशी करपाचो यत्न केलो. तेन्ना रान खात्याच्या अधिकाऱ्यांचे घाळपण तांचे नदरेक आयलें. पळयात ते कितें सांगतात ते. उलोवपाचो विशय हांगा ना सांगतात. हांव 4 पावलो हांगा एक्चुली. हांगा एक कोणा मेळपा आयल्लो ऑन द वे तांच्या सोयऱ्याचेर म्हाका कोण तरी मेळ्ळे हांगा. तेणें असो इश्यू जालो सांगला हांगा. पूण आयज सांगपाचें इतलें जे ऑफिशियल म्हणजे एका डिपार्टमेंटाचो भुरगंदा जाता आयज जवळ 30 ते 34 वरां जाता कालच्यान 11:30 नंतर. आनी त्या भुरग्याक सोदपाक आतां DCF हांगा आयला. तेणें जायतो आपलो प्लॅन सांगलो हांव ना म्हणना. पूण सायटीर आमकां कोण दिश्टी पडना. आमकां म्हणजे लोकांक कोण दिश्टी पडना. जे लोकांक सकाळच्यान जवळ 200 लोकांक सोदपा आशिल्ले तांकां कोणाक दिश्टी पडना. सो एक ऑफिशियल म्हणजे ऑफिसाचो जेन्ना गार्ड ना जाता ऑन ड्युटी ना जाता तेन्ना डिपार्टमेंटार एक्टिवेट हांगा जायना जायत. आनी डिपार्टमेंटाचो एक्टिवेट जावपाक हांगचो पळय कोण इंचार्ज आसा सो कॉल्ड तो कोण RFO कोण आसा पळय आयज तर तेजें वर्तन पळयलें जायत जाल्यार ताका सस्पेंड करून ताका टर्मिनेट करपाचो. हांव सरळ सांगता ताका टर्मिनेट करचो गव्हर्मेंटान. तेजें जें वर्तन तें पळयलां आयज एक डेप्युटी स्पिकराच्या मुखार तेजें तें वर्तन पळयलां. फ्रेंड आसा तुजो तो ना न्ही फ्रेंड भायर पार्टी बसतना पळया. हांगा ऑफिशियल काम जाता लोकांचो विशय चालू आसा आनी अशा टायमार तर अशी गोश्टी घडपाक लागल्या जायत जाल्यार त्यो सहन करून घेवपा सारकी जाता ना. आनी गव्हर्मेंटान तेजेर एक्शन घेवपा जाय. आनी ते घेतना जाय तर आमी गव्हर्मेंटाक वखद कितें उलोवपा ते उलयतले. कित्याक एक सामान्य मनशाचो एक भुरगो ना जाल्लो कडेन आसात. तो तर एक मोठो कोण मनीस ना जाल्ले ते सगळे येवच्या हेलिकॉप्टर घेवन भोंवता आशिल्ले ना जाल्यार सांगचे तुमी म्हाका. आं एक सामान्य मनीस गेलो म्हणून आनी तोच तर कोण एक भायलो आवटसायड लेबर कोण आसलो जाल्यार ते चवकशी करनासले कोण आमी अशें बी जाता आसलें. सो कितें पर्यंत डिपार्टमेंट सिरियस आसा कन्सर्न आपल्या स्टाफा बद्दल ही आयज सारकी एक्च्युअल फॅक्ट कळटा. फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान गेल्या 1 लाकूड काडूंक मेळना. खंय एक कुल्ल्याक कोण गेल्यार कुल्लीक 4 काडूंक मेळना. कोणाक नुस्त्याक गेल्यार तेका ते पोटली काडून उसून घेतात. एक बारीकशी कितें गोश्ट जाली जाल्यार रोखड्याचे FIR फायल करून जालें तेंगे विशय काबार करतात ते 2 मिनटां. एकटी कितें एक लाकडाची एक गाडी गेल्या काडल्यार चडच्यान 10 जाण येता ढगलडीत धांवत दिता. आनी आयज एक मनीस ना जिवंत मनीस ना थंय. तो जिवंत आसा काय ते आमकांय खबर ना. ते देवाक खबर आसतलें. जाल्यार हांगा मनीस पावना डिपार्टमेंट एक्टिवेट जायना. हांव 4 पावलो हांगा सरांक जवळ जवळ 5 ते हांगा पावले. हांगा आमी जवळ जवळ 5 वरां जालीं हांगा झक मारता. हांगा डिपार्टमेंटा मनीस येता म्हणून सांगता आनी आतां तो ऑफिसर येता आनी तो उलयता ती भाशा उलयली जायत ताका खरें म्हणल्यार आमी हांगच्यान सोडोवप न्ही. ताका खरें म्हणल्यार सोडोवप न्ही हांगच्यान. तेजी कितें म्हणटा हांगचेच क्रिया करपाक ताका आयज खरें म्हणल्यार ही भाशा न्ही. आनी हांव तुमकां क्लियरली सांगता सर ह्या मनशाक सस्पेंड टर्मिनेट जावपाक जाय. हांव क्लियर सांगता. हांव असेंब्ली ह्या विशयाचेर आवाज उठयतलो. कारण जी भाशा एका डेप्युटी स्पिकरा मुखार जी उलयता ती म्हाका तरी उलयतली ना. ताणें म्हाका उलोवपाक दिलें ना. म्हाका उलयना म्हणून सांगलें ताणें म्हाका तरी उलयना. बरें डेप्युटी ताका सिनियर ऑफिसर आसा. सिनियर ऑफिसराक तेच करता तुमी. सिनियर ऑफिसरा मुखार तूं अशें उलयता जाल्यार कितें खंय पावले ते पळय विचार करा तुमी. सो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आमी आनी खुबशे इश्यू आसात ते बाकी घेतना पूण आयचो हो इश्यू सॉल्व करपाक तेंचो कितें पर्यंत हातभार आसा आनी कितें पर्यंत करता पळय ते आमकां दिश्टी पडटा. तुमी सगळें पयले कडेन आसा. फाल्यां सकाळ मेरेन रावया. फाल्यां दीसभर जायना येते जाल्यार फुडलें एक्शन तुमी गांवच्या लोकांनी कितें घेवचें पडटलें इतलें हांव सांगूंक सोदतां. सर आयचो इन्सिडेंट आनी नेमकें बाकीचो तुमी उलयले कितें कशें कितें आमी जेन्ना इश्यू घोमलो आमकां आवर सायड आय हॅव डन माय वर्क. पूण कितें जालें आमी समजलें आयज तुमकां मेवतलोच म्हूण ते रातभर भोंवले सगळे पूण कशेंच ना. पूण आयज जेन्ना हिंगा सगळो लोक एकठांय जालो सकाळच्यान एक ऑफिसर ना त्या फॉरेस्टाचो हिंगा आनी लोक इतलो चावल्लो की बाबा लासया काय म्हणे गेट आनी ऑफिस तेंचे. कित्याक समबडी शूड बी देर त्या लोकां फुडें उलोवपाक बाबा कितें जालें कितें सच जालें कांयच ना. आतां सांजे मायत्याचे आमी प्रसाद संदीप आनी तोडकार येतगो आनी हांव आमी आसतगो हांवें फोन मारतगो तेमीय फोन मारले. आतां ऑफिसर येयले. तूं म्हाका सांग इज केअरलेसनेस. आनी तो कोण विक्रम म्हणटा तो एकटो RFO तेणें एक्चुअली हिंगा दीसभर रावूंक जाय आसलें कित्याक तेंचो स्टाफ शेणला दीसभर हिंगाच रावूंक जाय आसलो घरा वचपा न्हू. ताका गाडी लागून धाडली हाडपाक पूण तो येवंक ना. पूण तरी आसा आतां जेन्ना आमी भितर डिस्कशन करताले बसोन विथ तो IPS DCF कडून आमी डिस्कशन करताले बाबा कशें प्रोग्राम करया कसो सोदया आमच्या भुरग्याक जो आमचो शेणला
केन्ना टाक करून हो भितर सरलो. हांवें म्हणलें खंय रे तूं म्हणलें, अशें म्हणलें. खंय रे तूंच नाच मरे म्हणून आलो. अरे बाबा थंड राव रे. ना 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 आपण सगळं केलं आपण. आम्ही तू हिंगा रावपा न्हू. ना ना आपण दिसभर आलो काल. सी दिस इज नॉट द वे टू टॉक टू यर इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह. हांवें स्ट्रेट अवे आयज लेटर कोत्तलो ताका ते ही शूड बी सस्पेंडेड. तांचे प्रोसिजर कितें जावं बट ही शूड बी सस्पेंडेड. आयज इतल्या लोकांक तूं इन्सल्ट करता. आय एम इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह. आमी कित्याक येयल्या हिंगा. तुजो कोण भाव शेणलो तूं कितें करता आसलो. तूं 24 वरां फॉरेस्टान रावता आसलो. तुजो कोणूय शेणलो जाल्यार आयज ह्या हेंचो भुरगो शेणला म्हणून केअरलेसनेस कोणाक पडोन वचना हिंगा. व्हेरी सॉरी आनी आय वील नॉट कीप क्वायट. सध्या सर्चिंगा खातीर सध्या आतां कितें शेड्युलिंग कितें आतां शेड्यूल केलें ताणें सगळ्याक बाबा थ्रू रोड थ्रू पाथवेज थोडे पळोवपाक भोंवपाक. पूण फाल्यां सकाळच्यान टोटल सर्च करचो म्हणून. पूण इनडायरेक्टली आजी सायड ऑल्सो तेंचें चल्लां आनी CM ऑल्सो इज अवेर. CM ही मॉनिटर करता थ्रू पेंजीम. सध्या लोकांनी कितें डिमांड कितें केला. लोकांचो डिमांड आमचो भुरगो आमकां पोतून जाय. आनी जो सामको केअरलेस करता जो ऑफिसर आसा तेजेर एक्शन जावंकूच जाय म्हणा सगळेच म्हणटा एक्शन जावंक जाय म्हणून. आनी हांकां संवय जावन गेल्यार हिंगा हे कुसले हिंगा बेश्टेच नांवां कांयच काम ना. सुसेगाद तांकां जाय तें चलता हिंगा. आनी आमचे भुरगे तर कितेंय बाबा एक लाकूड मारलें जाल्यार दुसरे दिसा अरेस्ट आनी समजी केस बरयताय. सारकें सरपंच. अरे एक लाकूड मारलें बेश्टें हिंगा ट्रकान लाकूड गेलें तांकां तें दिसपड ना. सदो हांवें कितें जालें सो दीस इज द वे आय वॉन्ट एक्शन फर्स्ट. ह्या भुरग्याक सोदून काड. आहा तितलो फोर्स हाडून घाला तुमचो फॉरेस्टाचो. दुसरे कडेन गरज ना. सगळें हिंगा हाडून घाला आनी सोदा त्या भुरग्याक. फाल्यां सकाळीं न्यान येतलो आमी. गेल्या 27 तारखेर सुमार सकाळच्या 11 वरांचेर खोतीगांव वाठारांत ड्युटी करपी एक फॉरेस्ट गार्ड गायब जालो आनी पुराय खोतीगांवाक सामकें तणावाचें वातावरण तयार जालें. हो जेन्ना गायब जालो 11 वरांचेर पूण रातचे 11 वरां मेरेन फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान ताका सोदपाचो अजिबात प्रयत्न केलो ना. घरच्यांकूय सांगलें ना आनीक सादी मिसींग कंप्लेनूय केली नाशिल्ल्यान खोतीगांवच्या लोकांची तिडक सामकीच वयर पावली. जेन्ना लोकप्रतिनिधी आनी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे ACF DCF सारखे हायर ऑफिसर हांगा त्या वेळार आयले आनी चवकशीची सुत्रां हाडलीं आनी त्या वेळार कांय पाठपुरावो करपा खातीर ह्या स्थानीक रेंज फॉरेस्ट ऑफिसर विक्रमादित्य गांवकर हाका आपयलो. त्या वेळार त्या मनशांनी त्या मनशा कडेन अनरेस्पेक्टेड लँग्वेज उलयली, इरिटेट जावपा सारकी भाशा उलयली. ह्या अशा तरेच्या भाशेक योग्य ते प्रत्युत्तर दिवपाक ताचेर कारवाय जावपाक जाय अशें चाळवल्या लोकांनी मागणी केली आनी हाचेर एक्शन जावपाक जाय अशी भुमिका प्रसाद गांवकर आनी काणकोणचे आमदार हाणेंनी घेतली. काणकोणांतल्यान गोवा 365 खातीर देविदास गांवकर. आमी पालिके कडेन आनीक कितें मागिनात पूण शांतीनेच कब्रस्तानात आदी करताले तसो नमाज पडपाक दिवचो जमात उल मुसलमीन ट्रस्टान पणजी पालिके कडेन मागला. मुस्लीम समाजांतल्या कोणाक मरण आयलें जाल्यार कूड येतली तेन्नाच प्रार्थना करपाक मेळटली नाजाल्यार करपाक मेळची ना असो थाराव घेतिल्ल्याचे मेयर उदय मडकयकारान सांगले ते फट आशिल्ल्याचें ताचें म्हणणें. जमातुल मुसलमीन गोदियो सुन्नी ट्रस्टान पत्रकार परिशद घेवन ही मागणी केली. सांतिनेच्या कब्रस्तानाचो वाद कितलीशींच वर्सां जालीं सुटावो जायना. मनोहर पर्रीकारान त्या वेळार हे मशिदीक प्रार्थना स्थळ म्हणून मान्यता दिल्ल्याचें ट्रस्टाचो पदाधिकारी सांगता. आमकां पारंपारीक पद्दतीन नमाज करपाक दिवचो. नगरपालिकेन थाराव घेतिल्ल्याचें सांगलां ते फट थारायतना ट्रस्टान पालिकेचो कोणाच्योच सयो नाशिल्लो थारावय पत्रकारांक दाखयलो. पळयात हें प्रकरण. कितें इशू आसा तुमचे आनी कितें प्रॉब्लेम जाता. आमचो इशू एकूच आहा 5 टायम नमाज. तेणें सांगला 5 टायम नमाज करूंक दिवचो ना आपण. आमकां सरकाराक एकूच सांगूंक सामकें पयलींच्यान जें आसलें कल्चर आनी पयलींच्यान कितें आसलें तें आमकां जाय. आनी दुसरी खबर कब्रस्तान जें आतां केलां ती सगळे जमात कितके आहा पणजेक लागता ते जमातीचे मेंबर काडून आमकां कब्रस्तान कमिटी करूंक जाय. तुमी हाडून अपॉयंट करून आमकां दिवं नाका तुमचे म्हणून. कित्याक आमकां तितकें इजी जातालें आमचे कमिटीचे मेंबर आसत जाल्यार जमातींचे. सो आतां इलिगल शेड म्हणला ती तुमी कोर्टान कोर्टान घालता. तेजे बरोबर FIR तुमी घातला तुमी पुलिशेन घालूंक ना. कोर्टान आसतना घालूंक ना. टेम्पररी शेड आसलेली जी म्युन्सिपालिटीन बांदून दिल्ली तांचे म्हणणें की आमी न्यू सध्या हें करून दिल्या सो आमी ओल्ड आसलेली ती डेमोलिश केल्या. ना न्यू करता जाल्यार सगळे रेडी आसूंक जाय न्हू. रेडी करून करा न्हू. आमी म्हणना तुमी टेम्पररीचे पळय 2 गजाली आहा. एक तितून फॅन लायटी बिटी सगळे वस्तू आसले ते तुमी काडले.
सगळे जमातींक आपोवंक जाल्ले पयलीं ते आमकां आपयताले न्हू सगळे जमातींक कितें बांदता प्लॅन काडटाले तेन्ना तशें हें करूंक बाबा तुमची नीव रेडी जाला पळय हँड करता ती आमी मोडटा तुमचें कितें सामान आहा तें काडा मेन कुरान कित्याक आमी कुरान अशें की आमी न्हावन पासून तो हातीन घेयना जेन्ना पासून उजो करना इतके क्लीन हें आसता आमचें आनी ते तुमी वस्तू काडून सायटीक दवरता आमकां सांगनासतना तो राग येयला सगळ्यात व्हडलो प्रॉब्लेम तुका कोणी केला मेहरान केला कोण मेयर नाव कितें उदयान केला उदयान कित्याक उदयान जे म्हणलेले आसा की ते नमाजच जायना हय हेजेत तुमी कितें स्पश्टीकरण दिवपाक आतां 20 वर्सां जालीं कितके मेयर येयले कितके कमिशनर येयले केन्ना आमचे दाखय ऑब्जेक्शन आसले जाल्यार 20 वर्सां पयलींच करपाचें न्हू ते सगळे भाई पासून पास केला मस्जिद म्हणून पास केला ते तुम्ही हांव फोटो लिहिता तुम्ही पळोवंक शकता न्यू एप्रुवल दिला मस्जिद म्हणून पास केला जी सोडान वचून तो प्लॅन पळया आनी ग्रावंड+1 केल्ले तेंच्यांनी एक काडलो आनी ग्रावंड+ कित्याक फुडें मुस्लिमांक त्रास जातले पावसान बॉडी येतात पळय पावसान येता 4 म्हयने पावस आसता आनी चड लोक आसा जाल्यार खंय रावतले भायर रावतले हे सगळें चिंतून पर्रीकर भाईन ते आमकां तशें केल्ले प्लॅन आतां हेजो कितें रिजोल्युशन बी म्युनिसिपालिटीन आसा कांय ना तो म्हणटा बांदपाचें कितें ते म्हणटा आमी घेतला रिजोल्युशन पण आमकां कांय विचारूंक ना तेजे म्हणणें की थंयसर मस्जिद म्हणून केन्ना स्टेटसूच नासलेलो कब्रस्तान म्हणून नासलेलो म्हणून पळय आमी प्रे हॉल म्हणटा गव्हर्मेंटान आनी आमकां कमिशनरान सांगलें की आज आमकां कब्रस्तानान नाका ह्या सायडीन करा म्हणून भितर करनाका कब्रस्तान म्हाजे कडेन सगळें आहा ते आयज पासून म्हणटा मस्जिद म्हणून स्टेटस आसलेलो काय कितें हय नमाज म्हणल्यार मस्जिद न्हू सगळे प्रे हॉलूच म्हणटा न्हू आमी प्रे हॉल म्हणटा मस्जिद आमचे इंग्लीश वर्ड प्रे हॉल म्हणटा थोडे मॉस्क थोडे मस्जिद म्हणटा तूं आतां उलयतना एक म्हणिल्लें की थंय तुमचे जे सिमेट्री कशी आसा हय आनी कितें थोडो पार्ट जो आसा जिकडे म्युनिसिपालिटी तुमकां परमिशन दिता हय पण तो एक्वायरच केल्लो ना हेज्या बद्दल कितें आसा तेच हांवें पयलीं सांगलेलें 1 वर्स पयलीं प्रेसाक सांगलेलें हांवें ते म्हणलेलें तो म्हणटा प्रॉपर्टी आमची तेन्ना हांवें अमराच्या हितून सांगलेलें की तुमी दाखोवपाय तुमचे पेपर म्हणून आमी कशें दाखयता तर तेणी दाखोवन न्हू हो आपलो पार्ट हो आपलो पार्ट हो आपलो पार्ट बरें जाल्यार तुमी इलेक्शन कॅन्डिडेट घालतले तुमी ना हांव नाल्यार घालतो ना कोण मुस्लीम घालतालो म्हाका खबर ना ताका सपोर्ट आसतलो मुस्लीम घालल्यार ताका कोणूय आसूं आमी सपोर्ट करतले फूल सपोर्ट आसता फूल सपोर्ट करतले बाबुशाच्या अगेन्स्ट सुद्दां आसूं जाय पळय आमकां मुस्लीम पयलीं लागता मुस्लीम पयलीं लागता मागीर सगळें हय मागीर सगळें कित्याक आमकां खुशी जाताली इतके वर्सां कोण नासलो ना आमचो पयलीं एक हें म्हणून आसलो आमचो खूब वर्सां पयलीं तुम्ही कोर्टान आतां घातला ते कितें म्हणून घातला तो आमी कोर्टान फकत घातला 5 टायम नमाजाक आमकां दिवपाचें पयलीं आहले तशेंच 5 टायम नमाज आमकां गोवा 365 खातीर पणजेच्यान अमर चावरिया. गोंय प्रदेश महिला काँग्रेसीची अध्यक्षा प्रतिमा कुतिनोन हावेली जिल्हा पंचायतीची पोटवेंचणूक लढयतली. गोंय प्रदेश काँग्रेस समितीन हे विशीं घोशणा केल्या. प्रतिमाक वेंचणुकेक उबें करपाचो निर्णय पक्षाच्या फायद्या खातीर घेतला आनी प्रतिमाक हो निर्णय मान्य आसा. ही वेंचणूक आपुणूच जिखतलें अशी आस्तय प्रतिमान उक्तायल्या. पयले सुवातेर तुका सांगपाक सोदता की ही आतांची गजाल न्ही. 1 म्हयनो जालो पयलीं म्हाका लिडरशिपान गोंयच्या लिडरशिपान सांगलें की आमचो जो कॅन्डिडेट आशिल्लो सांतरिता बाबूश म्हणटा तो कोविडान पिड्यार जालो जो ZPचो नावेली 16 कॉन्स्टिट्युन्सीचो उमेदवार आशिल्लो. जेन्ना ही पास्ट अवे आफ्टर सम डेज द न्यूज वॉज लायक वी वॉन्ट कॅन्डिडेट इन नावेली एंड दे वर लुकिंग फॉर प्रोमिनंट candidates, probable candidates. Then the Goa leadership offered me the ticket and said, why don't you? We would like to nominate you because we want somebody like you who has done work, who is on the who is a grassroots worker, always on the ground. आणि म्हाका तेणी ऑफर केलें. I told the leadership, give me some days. आणि मागीर चिंतून हांवें सांगलें because many people all over Goa, my friends, well-wishers were like, now you have to be somewhere up, assembly, MP. MP तुमकां खबर आसा म्हजी लास्ट मिनिट टिकेट I had missed the ticket last time. So I had said okay and I had humbly gone and declined the offer. I had told the leadership, I had told our president Girish Chodankar, I humbly declined and सांगलें की I will continue my working for Congress but I want somewhere higher म्हणून. पण आतां latest development तुम्ही पळयलां आसतलें. I had also given my bite, I had also given my press note that I am not interested in contesting the ZP because for better prospects. But now today I feel somewhere the time is come that the leadership not only in Goa but the leadership at the center in Delhi also requested me that Pratima, you have to fight the battle.
गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान संदीप तुयेंकार. स्कूल ऑफ सिम्बोसिस शिरोडा हांणी स्पेक्ट्रा 2021 एक आगळे वेगळेच शालेय प्रदर्शन घडोवन हाडलें. 10वी पास जातल्या भुरग्यांच्या भविश्याक नवीन दिका दिवपा खातीर हें प्रदर्शन घडोवन हाडिल्लें. मुखेल सोयरो NIचो माजी संचालक दोतोर रमेश कुमारान ह्या प्रदर्शनाचें उक्तावण केलें. How does thou? Health and well-met? I welcome you all for the Spectra exhibition. I desire the wish like this event. Try to learn as much as they can. First of all, let me thank the chairman, Shivagram Educational Society, Sri Shirokar sir, and Dr. Benjamin Rocha sir, Abhay Bhaumaikar sir, everybody to come to this, and Sachin Shirokar also. So it was a golden opportunity to interact, see this one. So after seeing this, I feel why Antarctica, why the sun or the moon? There is no limit by which actually you can go. Okay. See, if I have gone to Antarctica, you people can go to Arctic, you can go to the deepest part of the oceans, maybe we call it Mariana Trench. Okay, that is the deepest part of the oceans. Some people were actually showing how the plate tectonics take place. In fact, what we call is actually there are 3 different poles. We have an Arctic, we have an Antarctic, and we have Himalayas. We call it the 3rd pole. Okay, and we have lots of ocean around India. So if you join a profession in oceanography, which you can positively join at the National Institute of Oceanography, or if you are interested actually in polar oceans or southern oceans, we have another institute called National Center for Polar and Ocean Research. And luckily for all of you, we have started a new topic called astronomy, which was actually starting from this year in the 9th standard, which has been approved by the Goa board. And yesterday we had actually a class for the various teachers at SCRT yesterday. So I would say not the sky or the stars or the galaxies. There is no limit for you to know. Okay, you can go to astronomy. You can become, let's say, Swati Mohan. You can go to the Mars or this one, or maybe you can become like Mashelkar, who was actually the Director General of actually CSIR, or you can become like Satish Shetty, or any of you can become like DD Kosambi, or you can become like say Dr. Manohar Rai Sardesha, who is actually a Congonian proponent. And there are n number of things. You don't have to be only in science. You can be into the language, you can be into the history. History also we have actually a lot of people like Dr. Prajal Sakakande, Dr. Sanjeev Sardesha. Each of the students and the teachers have actually put their best foot forward and did a wonderful job. So I would like to congratulate each and every student of each of the labs and the teachers and the faculty who have put there. I'm very happy today, and in fact I'm overwhelmed. इतली खोशी भोगता की इतले पॅन्डमिक आसून सुद्दां आयज म्हजे भुरगे तशेंच आमच्या टिचरांनी एक आयडिया घेवन आयली, आमी एक्झिबिशन करुया, सायन्स एक्झिबिशन, आनी ताका नांव दवरुया स्पेक्ट्रा 2021. स्पेक्ट्रा 2021 कित्याक भुरग्यांक जेन्ना 10वीची भुरगीं पास जातात तांचे वाटेर जायतीं ऑप्शनां आसतात. तांकां आमी जायतें बरें डिरेक्शन दिवप हें आमच्या टिचरांचें काम. आनी हेच थ्रू दीस एक्झिबिशन आमी आमच्या भुरग्यां मुखार आनी सगळ्या मुखार दवरूंक सोदलां. आमचो चेअरमॅन सर म्हणटा सदांच, श्री सुभाष शिरोडकर, ऑनरेबल MLA ऑफ शिरोडा कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणटा, टुडेज वर्ल्ड इज वर्ल्ड ऑफ सायन्स अँड टेक्नॉलॉजी. Today's world, children should fall in love with nature. Children should fall in love with mathematics and science. So, हो कॉन्सेप्ट आमी मनान दवरून स्पेक्ट्रा 2021 घातले. आमी म्हणलें कशे भाशेन आमी हाका डिफरंट डिरेक्शन दिवंक शकतात. कुंकळी प्रिमियर लिगात ट्रॉफी फायटर्स हो वेरोडेचो पंगड जिखला, जाल्यार जांबावलेचो दामबाब वॉरियर्स रनर्स थारल्यात. कुंकळी क्रिकेट क्लबान हो सामनो घडोवन हाडलो. प्रीमियर लीग सीझन 11ची फायनल ट्रॉफी फायटर्स वेरोडा आणि दामबाब वॉरियर्स जांबावली हांचे मदीं जाली. ट्रॉफी फायटर्सान 4 धावांनी ही ट्रॉफी जिखली. ह्या वेळार खेळगड्यांक उर्बा दिवपा खातीर सुलक्षणा सावंत आणि थळावो आमदार क्लाफासियो डायस स्वता हजर राविल्ले. तांणी पंगडांची तोखणाय केली. पळयात ती खिण दृश्यां. Once again, very good ball. Rajesh wants the strike. Rajesh wants the strike. And he misses it. पहिले स्वागत
हो सभासकी दिता बाबा गौरेश फडते बरें 11 वर्सां जाले हो टोर्नामेंट करून हो डोनेशन हाडपाक सोंपें पूण हो भार घेवपाक हो टेन्शन हो बाब गौरेश फडतेन घेतलेलें आसा ताज्या आदारान ताजे सगळे फडतेचे हात बोट करून ताज्या सगळ्या मेंबरांनी ताका सपोर्ट केल्लो आसा देखून हो आज CPL 11 तुमकां आयकूंक मेळटा बाब गौरेशान सांगला पयलीं हांवें सांगलेलें आमच्या सीएमान डॉक्टर प्रमोद सावंतान आनी एश्युरन्स दिल्लें आसा तें जरूर आज आमी कोर्ट लागलेलो आसा म्हज्यान एश्युरन्स दिवपाक जायना पूण आमी तुका प्रॉमीस केल्लें तें जरूर जातलें because एकल्याचें नांव आमी घेता that is Gaurish Patte but there is a whole team behind it who has done this particular work and he specially made mention about all of them the referees I especially want to mention even those people who have put up the white powder for the special over which has been played. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत. आनी आयचें हें खबराचित्र हांगा सोंपता. मेळया परत फाल्यां ह्याच वेळार मोग आसचो.